Deva solo au poischera, atatori lagi sorta, pakavato saityo cholla, atatori portunieta. Aici आम्ही मागणी करूया. पयले सुवातेर आर्गां दिवया. जेजू सायबीण मायक आनी सांत सुजे. मागीर मागणी करूया पुलगोतरींतल्या ओतम्या पासत. मागीर लुडदीन कार्दोस हिचे बरे भलायके खातीर मागणी करूया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतल्यान दुखदोर तेण्यान बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पातक्यान आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेबा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या जेजू, तूं तुजो खुरीस घेवन गोलगोथा गेलोय आनी आख्खी वाट लोक तुजी निंदा करताले. 3 पावटी तूं खुर्साच्या बाराकाल पडलोय आनी 3 पावटी तूं उठून तुजो खुरीस घेवन तूं गोलगोथाचे वाटेक लागलोय. हे वाटेर तुजी माय मारियाची भेट जाली. मोगाळ दुखेस्ती मायेन तुज्या बापाची खुशी करूंक तुका उमेद दिली. सोम्या जेजू, आमचो दिसपट्टो खुरीस उबारून तुजो पाटलाव करूंक तूच आमकां आदार दी. जायते फावटी आमी पातकान पडटाव, आमी परतून परतून उठून तुजेशी येवंक आमकां आदार दी. देवाची खुशी करूंक प्रयत्न करीत रावूंक तूं आमकां आदार दी. दुखेस्ती माय मारये, आमचे पासत विनंती कर. आमच्या जिवितान देवाची खुशी करीत रावूंक आमकां कृपा मेळून घे. प्रार्थुया. चड पदवेदारा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी एकदम असो आमचे वस्तुंगे कितेंच करूंक आमकां ताण ना. तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्ट मरणा वरवीं नव्या जिवान आनी गोदायेन आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप हो आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें वेंचून काडलोलो संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी न्ही तातूंत म्हज्या आत्म्यान भरलोलो. बोब मारून तो आदलो ना,
आपलो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना, फुटलोली भेट मोडिना, मिनमिनटी वाद पाळयना, खरे नितीची राजवट विस्वाशीपणान हाडटा. खरी नीत पृथ्वीचेर स्थापसो तो हालचो ना, चेपोन दामन उरचो ना. ताच्या धर्म शास्त्राची वाट दीप जुवे पळयत आसा. ज्या देवान मळब रचला आनी विस्तारून दवरला, जाणें पृथ्वी आकारल्या, वनस्पती उपजयल्या, जाणें पृथ्वीर रावतल्या सोर मनशांक जीव प्राण दिला आनी तिचेर फिरतल्या सोर प्राण्यांक जिवी केल्यात, तो सर्वेस्पर हें सांगता, नितीची सेवा करून तुका हांवें आपयला, तुजो हात हांवें दवरला, तुका हांवें साकारला. कुर्ड्यांचे दोळे उगडूंक, कैदी गुलाम जाल्ल्यांक बणकणींत सुटका दिवंक, काळकाचे खणींत बसलेल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक, म्हज्या परचेचो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर हें, साबा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. आनी एक फावट, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. साबा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. जेन्ना नश्टे मनीस बोल करून म्हजें आंगमास गिळूंक सोदतात, तेन्ना म्हजेर आड येतात तेच म्हजे दुस्मान, आडोळटात आनी आपटोन पडटात. साबा, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. नमन तुका आमच्या राया, तूं एकलोच आमा पापक्यांची दया करताय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पास्काचे परबेक 6 दीस आसत म्हळ्यार जेजू बेथेनियेक आयलो. ताणें मेलेल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजार हांगा रावतालो. थंय ताका जेवण केलें. मारिया परामोस करताली आनी ताचे सांगाती जेवणाक बसलेल्या मदें लाजार आसलो. असोल जोत मानशें चड मोलाचें एक रातभर परमळीत तेल घेवन मारयेन जेजूचे पांय माखले आनी आपल्या केंसांनी ते पुसले. ते तेलाच्या दोमदोमीत परमळान घर भरलें. तेन्ना ताच्या शिसा मदल्या एकल्यान ताचो घात घेतलो आसलो. त्या जुदास इस्कारियोतान म्हळें, हें तेल 300 दिनारांक विकून ते दुर्बळांक दिवंक नजो आसलें. ताका दुर्बळांचेर पडलेलें म्हूण न्हय, पूण तो चोर आसलो देखून ताणें तशें म्हळें. ताचे लागीं पंगोटीची गांठ आसताली देखून तातूंत घालताले तें तो आपणाक काडी. जेजून म्हळें, तिका किमार करूं नाका. म्हाका पुरपाच्या दिसाक तिणें हो परमळ सांबाळचो आसलो. दुबळी सदांच तुमचे मदें आसा, पूण हांव तुमचे मदें सदांच आसचो ना. जेजू थंय आसा म्हूण जुदेव लोकांतल्या जायत्या जाणांक कळ्ळें. म्हणटच ती थंय आयली. जेजूचेच पासत म्हूण न्हय, पूण ताणें मेलेल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजाराकूय पळोवंक. म्हणून मुखेल याजकांनी लाजाराकूय जिवेशी मारचो म्हूण थारायलें, कित्याक ताका लागून जुदेव लोकांतलीं जायतीं जाणां तांकां सोडून जेजूचेर विस्वास ठेवतालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचो सेवक कितें करता तें आयचें पयलें वाचप सांगता. देवाच्या सेवकाचो काळजाचो संतोश जावन आसा देव. तो हांगा उतरां आमी वाचता, संतोश म्हज्या काळजाचो. तितलेंच न्हय, खरी नीत पृथ्वीचेर स्थापसोर तो हालचो ना.
वावुरता कोरिनी ताळूंक मिनमिट्टी वाट पाळयना फुटलोली बेट मोडिना म्हणजे तो उमेद दिता आनी शेती तो सोडवून हाडटा कुर्ड्यांक दोळे उखलूंक कोयत्यांक गुलाम जाल्ल्यांक बोडखणींत सुटका दिवंक कालके कोणींत बसलेल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक म्हणजे लोकांक सुटका दिवंक सोडवून हाडूंक बरेपण हाडूंक देवाचो सेवक वावुरता आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता एके वाटेन मारिया चड मोलाचें तेल जेजूच्या पांयांक लायता आनी दुसरे वाटेन आहा जुदास जो चोर आसलो तो पयशांचें चिंता मोगाळ भाव भयणो आमी देवाचे सेवक कशे जियोया आमी उदारपणान चलुया आमी हेरांक उमेद दिवया हें करून देवाची कृपा मागुया आमेन सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणानो उंडो बेटोयता प्रितुमीत दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणांदा सोरो बेटोयता नाकवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेतारा देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नवाक सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या बापा आमी भेटयता त्या केन्याचेर तुजी दया दिश्ट कर आमची खोटेपणां न वयर करच्याक जेजूच्या कोश्टा मरणाचो योग तुवें आमच्याच हातांनी दोळ्यालायेन घालाय तो मानून घेवन सासणाचें जिवीत आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत पितारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायलो निजीचो आनी आमच्या फारिलाचो ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवाचे पुनर्जिवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले सैतानाच्या गर्भाचे ताणें जैत वेगळी आनी आमचें तारण ताणें केलें ही व्हडटी घडटी खां सोडवणीची आमी भक्तीन समोरता ह्या दिसांनी देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोशान भरोन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाकाणटा स्वर्गार तांचे वाकाणणेची आमचे इताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान
tuka soy soy, un sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, sorves por acenami, yetaka soy, un sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. Bapa खरोच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड, तुझ्या पवित्र आत्म्यान दारून इल्लेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bawartaco good por gotunya, Jesu melo, Jesu jimon sala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. Bapa, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगलीपणी उगडास कोत्ताव आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजतां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेळ्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टापतीन मेल्ल्याक समेजता तुजे पोरसोलीत मुखामल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंदता आनी सत्कारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली, तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर मंडळ आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिन घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओत्रेकताव
तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतान मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाटाचेर दिसताल आनी तुजे खुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोज येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळो सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडी नासांव पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवाती सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदीच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कोर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर नानोय म्हाका उदकांकोन बोडाच्या सदबुद्धीदारा आनी काकुटकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया दयाळ बापा सदां तुज्या भुरग्यांच्या सांगाता राव ह्या मिसाल आमची काळजां आमी तुका ओपून दिल्ली आनी तुज्या पवित्र जेवणान आमचे ओतमे तुवें पोसल्याय तर आतां मोगाळ जागृतायेन आमकां सगल्यांक राख आनी तुज्या मोगान सदां काल सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोदपदविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुझ्या हातान चिपरान म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो पाकी रोचणेक तुमचो रोयताय तूंच म्हजो रासा कुर्बा काकूत उपट वांटाय देवीक जिवितान बोरताय जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो दारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो दारोक तूं आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो. मोगाल भाव भयणो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.